नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंय सरकार हाचे मुखार कृषी कार्डाच्या मार्फत दर एका शेतकाराक 5 लाख रुपया पर्यंत रीण दितले. चडांत चड तरणाट्यांनी शेती वेवसाय देंवचे अशें आवाहन मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केलें. गोंय हस्तकला महामंडळान 31 मार्चाक अप्रांतमांड 2025 ह्या प्रदर्शनाचें आयोजन केलां. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत खरो आनी चड कलागूण आनी कार्यक्षम आशिल्लो तरणाटो आसा अशें सभापती रमेश तवडकार हांणी म्हळां. 2026 वर्सा सावन 10वी वर्गाच्या परीक्षांनी विशयाच्या मुळाव्या संकल्पनांचेर आधारीत प्रस्न आसतले अशें गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळाचे अध्यक्ष भगीरथ शेट्टी हांणी सांगलां. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हे सपन साकार जातले जाल्यार एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशींग, डेरी तशेंच फ्लावरी हे 5 घटक खूप म्हत्वपूर्ण आसा आनी ह्या 5 घटकांचो वापर करून नवीन पद्दत तशेंच विज्ञानीक दृश्टिकोनांतल्यान जर शेती केली जाल्यार शेतकामती स्वताची तशेंच राज्याची उदरगत करूंक शकता. गोंय सरकार हाचे मुखार कृषी कार्डाच्या मार्फत दर एका शेतकाराक 5 लाख रुपया पर्यंत रीण दितले आनी हे सगळ्या शेतकी खात्याच्या येवजण्यांचो उपेग करून चडांत चड तरणाट्यांनी शेती वेवसाय देंवचे अशें आवाहन मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केलां. आज गोंय सरकाराच्या कृषी खात्यान सांखळीच्या रवींद्र भवनात आयोजीत केल्ल्या कृषी मेळाव्यात मुख्यमंत्री उलयताले. हे वेळार तांचे वांगडा शेतकी खात्याचे अधिकारी तशेंच हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. किशोर भावे, वरद सामंत तशेंच कृष्णा सिनारी हांचे सारख्या तरणाट्या शेतकामत्यांनी विज्ञानीक आनी तंत्रज्ञानाचो उपयोग करून शेती बागायतीच्या माध्यमांतल्यान आर्थीक फायदो करून घेतला. तांच्या पावलार पावल दवरून तांचो आदर्श नदरे मुखार दवरून हेर शेतकामत्यांनी शेतीच्या माध्यमांतल्यान स्वताची उदरगत घडोवची अशें आवाहन ह्या वेळार तांणी केलें. गोंय हस्तकला महामंडळान 31 मार्चाक अप्रांतमांड 2025 ह्या प्रदर्शनाचे म्हापशा देव बोडगेश्वर देवळाच्या मैदानाचेर 5 दीस म्हळ्यार 31 मार्च ते 4 एप्रिल मेरेन आयोजन केलां. प्रदर्शनाचे उक्तावण सांजेचे 5:30 वरांचेर मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जातलें अशी माहिती हस्तकला महामंडळाचे अध्यक्ष आनी पेडणेचे आमदार प्रवीण आल्लेकार हांणी पत्रकार परिशदेंत दिल्या. 15 वर्सां उपरांत अप्रांतमांड ह्या प्रदर्शनाचें आयोजन केलां. ह्या प्रदर्शनात हस्तकला कारागिरांच्या 150 वर दालनां आसतलीं जाल्यार प्रदर्शनात वांटो घेवपाक इत्सूक आशिल्ल्या हस्तकारागिरांनी गोंय हस्तकला महामंडळा कडेन संपर्क करून तांच्या वस्तू खातीर दालन मेळूं येता. प्रदर्शनात घाल्या दालना खातीर फी घेवचे ना अशी माहिती प्रवीण आर्लेकार हांणी दिल्या. प्रदर्शनात गोंयचे सुरबूस खाणाचे जिनस तशेंच गोंयची लोककला आनी संस्कृतायेचें दर्शन घडोवपी कार्यावळी जातल्यो. जाल्यार गुडीपाडव्याच्या शुभमुहूर्तार पणजे कदंबा बस स्टँडाचेर आशिल्ले गोंय हस्तकला महामंडळाचे अप्रांतमांडाचें नूतनीकरण केल्ल्या दालनाचें उक्तावण जातलें अशी माहिती हस्तकला महामंडळाचे अध्यक्ष अजय गावडे हांणी दिल्या. प्रत्येकाकडे एक खाशेलेपण आसता आनी हें खाशेलेपण स्वता वळखून ताका आकार दिवन स्वताचो फुडार घडोवपाची तांक आयच्या तरणाट्यां मदीं आसपाक जाय अशें मत गोंय विधानसभेचे सभापती रमेश तवडकार हांणी व्यक्त केलां. ते युवा संसद ह्या कार्यावळींत मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. ह्या वेळार नेहरू युवा केंद्राचे निमंत्रक कालिदास घाटवळ तशेंच गोंय विधानसभेचे जोड सचीव मोहन गांवकार हजर आशिल्ले. पुस्तकी शिक्षणा इतलेच हेर मळार जर खंयचो विद्यार्थी बरो हुशार आसा जाल्यार ताच्या कलागुणाक लेगीत खूब म्हत्व आसा. गोंय हें सुसंस्कृत मनशांचें राज्य. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत खरो आनी चड कलागूण आनी कार्यक्षम आशिल्लो तरणाटो आसा अशें सभापती रमेश तवडकार हांणी म्हळां. जाल्यार युवा संसद कार्यावळीच्या माध्यमांतल्यान राजकारण्या विशीं म्हायती विद्यार्थ्यांक मेळची, तातूंतल्यान भावी राष्ट्रीय आनी राज्य पांवड्यावेले राजकीय फुडारी तयार जावचे, राजकारणाच्या धोरणांतल्यान समाज जिवनाचेर जावपी परिणाम ह्या विशीं विद्यार्थी दशेंतल्या तरणाट्यांक म्हायती मेळची हो युवा संसद ह्या कार्यावळीचो मुख्य हेतू आसा अशें कालिदास घाटवळ हांणी म्हळां. भारत सरकाराच्या युवा वेव्हार संचालनालय, नेहरू युवा केंद्र तशेंच राष्ट्रीय सेवा येवजणेच्या जोडपालवान ह्या कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. गोंयचे प्रतिभावान न्यायाधीश म्हणून नामना मेळिल्ले मुंबय उच्च न्यायालयाचे निवृत्त न्यायाधीश एव्हरिक सातांदा सिल्वा हांकां काल रातीं दुखेस्त मरण आयलें. मरणे वेळार तांची पिराय 92 वर्सां आशिल्ली. ते बड्ड्या मडगांव हांगा रावताले. मडगांवचे मुखेल न्यायदंडाधिकारी कार्लो सिल्वा हांचे ते बापूय आसून तांच्या फाटल्यान घरकान्न आनी हेर कुटुंबीय असो परिवार आसा. न्यायाधीश सिल्वा हांचे लागींचे सोयरे सध्या पुर्तुगालात आशिल्ल्यान ते आयले उपरांत तांच्या कुडीचेर निमणे संस्कार जातले अशी म्हायती तांच्या कुटुंबियांनी दिल्या. सध्या तांची कूड बांबोळेच्या गोंय वैजकी महाविद्यालयाच्या हॉस्पिटलाच्या मॉर्गांत दवरल्या. 2026 वर्सा सावन 10वी वर्गाच्या परीक्षांनी विशयाच्या मुळाव्या संकल्पनांचेर आधारीत प्रस्न आसतले अशें गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळाचे अध्यक्ष भगीरथ शेट्टी हांणी सांगलां. फाटल्या वर्सा 9वे वर्गा खातीर NEP चालीक लायिल्ली. ते विद्यार्थी अंदू 10वे वर्गात प्रवेश घेतले अशें शेट्टी हांणी सांगलें. ते प्रमाण तांकां मातशे कठीण अशे मुळाव्या संकल्पनांचेर आदारिल्ले प्रस्न आसतले. 2025 म्हळ्यार अंदू अशे तरेच्या प्रस्नांचें प्रमाण 5 ते 10% इतलें आशिल्लें तें आतां वाडून 10 ते 15% मेरेन जातलें. तोंडपाठ करून घोकंपट्टी आदारीत प्रस्न उणे करप आनी लक्षांत धरून शिकपाक प्रोत्साहन दिवपी प्रस्न वाडोवप हो हाचे फाटलो मुखेल हेत आसा अशें तांणी सांगलें. 4 नवे विशय आस्पावीत केला. तातूंत शारिरीक शिक्षण, वेवसायीक शिक्षण, कला शिक्षण आनी आंतरविद्या शाखीय अभ्यास आस्पावता अशें तांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
इलेक्ट्रॉनिक संगीत निर्माते आणि डीजे उपकार करून लक्ष दियात. वेव्ज 2025 चॅलेंजांत वांटेकार जावपा खातीर बेगोबेग तयार जायात. रेझोनेट द इडियम चॅलेंज नाव नोंदणी खातीरची मुजत 31 मार्च 2025 मेरेन वाडयल्या. इलेक्ट्रॉनिक संगीतामधल्या तुमच्या प्रतिभेचे संवसारीक पावण्यार प्रदर्शन करून नामना जोडपाची संद वगडावू नाकात. चड म्हायती खातीर भेट दियात wavesindia.org. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. साहित्य मंथन सत्तरी आनी श्री सातेरी केळबाय घाडवंश देवस्थान रावण सत्तरी हांच्या जोडपालवान फाल्यां शेनवारा 29 तारीख आनी आयतारा 30 तारखेक 4थें ग्रामीण साहित्य संमेलन 2025 जातलें. ह्या संमेलनाच्या उक्तावण सुवाळ्याक उक्तावण करपाक पर्ये मतदारसंघाची आमदार डॉ देविया राणे हजर आसतली. तांच्या सांगातार ज्ञानपीठ पुरस्कार जैतिवंत दामोदर मावजो कार्यावळीचे अध्यक्ष म्हूण हजर आसतले. मुखेल सोयरे म्हूण केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेते प्राध्यापक प्रवीण बानेकार, संमेलनाचे अध्यक्ष कमळाकर म्हाळशी, केरी जिल्लो पंचायत वांगडी दिवयानी गांवस, केरीची सरपंच सुप्रिया गांवस, साहित्य मंथन सत्तरीचे अध्यक्ष काशीनाथ नायक तशेंच हेर मानेस्त हजर आसतले. 2 दीस चलपी ह्या ग्रामीण साहित्य संमेलनात कवी संमेलन, चर्चासत्र, मुलाखती तशेंच मनरिजवणाच्यो कार्यावळी जातल्यो. ह्या साहित्य संमेलनाक साहित्य मोग्यांनी व्हड्या संख्येन हजर रावचें अशें आवाहन साहित्य मंथन सत्तरी ह्या संस्थेन केलां. कंबोडिया आनी थायलंडात एजंटा वरवीं रोजगार सोदपी लोकांनी वेव्हार करचे पयलीं सादूर रावचे आनी आपली कागदपत्रां तपासची असो सल्लो पुलिसांनी दिला. सायबर स्लेव्हरी जॉब स्कॅम प्रकरणात अटक केल्या तिगा दुबाविता कडल्यान नवी म्हायती मेळटा म्हूण पुलीस परदेशांत नोकर भरती करपी एजन्सीची चवकशी करतले. पुलिसांनी आदित्य रविंद्रन, रूपनारायण गुप्ता आनी तलानिती नुलाक्सी ह्या तिगांक अटक केल्या. परदेशांत नोकर भरती करपी गोंयांत फक्त 9 मान्यताय मेळिल्ल्यो एजन्सी आसात अशें पुलीस महासंचालक आलोक कुमार आनी सायबर विभागाचे पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी पत्रकार परिशदेंत सांगलें. ह्या पत्रकार परिशदेंत सायबर स्लेव्हरी जॉब स्कॅम प्रकरणात गोंय पुलिसांनी केल्ल्या कामगिरीची म्हायती दिली. अटक केल्या दुबाविता कडल्यान नवी म्हायती मेळत आसा. ह्या प्रकरणा संबंधी कांय गजाली गोंयांत आसा काय तशेंच हे खातीर दुबावितांनी गोंयांतल्या कांय जाणां कडल्यान मदत घेतल्या काय ताची चवकशी चालू आसा अशें पुलीस अधीक्षक राहुल गुप्ता हांणी सांगलें. जागतीक रंगभूमी दीस 2025च्या उत्सवाचो एक भाग म्हणून अभिव्यक्ती पणजी हांच्या जोडपालवान सुनापरांत गोवा सेंटर फॉर द आर्ट्स 29 आनी 30 मार्चाक सांजे 7 वरांचेर अतनेत कथा हो एक विशेष नाट्यप्रयोग सादर करतले. ही निर्मिती लोक महाभारतांतली एका पुनर्कल्पीत भाग म्हळ्यार अतनेत कथाचो शोध घेता. तातूंत दादलो आनी बाल शक्तीच्या नाजूक परस्पर संवादाचो सोद घेतात आनी पारंपारीक गोवा कथा गायन वा कथा वाचन स्वरुपात रचलेलें हें सादरीकरण भारतीय रंगभूमी करता आनी नाट्य आनी नृत्याच्या घटकांचें मिश्रण करून ह्या कालातीत महाकाव्यांतली एक अकथीत कथा जिती करता. सादरीकरण अभिव्यक्ती पणजी पटकथा आसा अंतरा भिडे हांची. डिझायन, संगीत, निर्मिती प्रभारी आनी दिग्दर्शन डॉ साईश देशपांडे हांचे आसा. स्क्वॉशात भारताची अनाहत सिंग आनी अभय सिंग हांणी मुंबयत इंडियन ओपन 2025च्या बायलां आनी दादल्यांचे एकेरी सर्तीच्या अंतीम फेरयेत प्रवेश केला. आयज सांजवेळा फायनलींत अनाहत आनी हाँगकाँगाची हेलन तांग हांच्या मदीं खेळ जातलो. ही मॅच रातच्या 8:15 सुरू जावपाची आसा. आतां तापमान. पणजेंत नोंद जाल्लें तापमान कमाल 34 डिग्री सेल्सियस आनी किमान 24.2 डिग्री सेल्सियस. हवेंतली आर्द्रता 68% आसा. हवामान सुकें आसतलें आनी तापमान 34 ते 35 डिग्री सेल्सियस आसूं येता. सकाळी कांय प्रमाणात धुके पातळूं येता असो अदमास वेधशाळेन उक्तायला. राज्यांत गिरायक संरक्षण कायदो मजबूत करपाच्या विशयाचेर गोंय राज्य गिरायक हक्क संरक्षण मंडळाच्या बसकेंत चर्चा जाली. नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार मंत्री रवी नायक हांच्या अध्यक्षते खाला पर्वरी मंत्रालयात ही बसका जाली. बसकेक नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्याचे सचिव संजीत रॉड्रिग्स, गोंय राज्य गिरायक संरक्षण मंडळाचे वांगडी सचिव आनी नागरी पुरवण आनी गिरायक वेव्हार खात्याचे संचालक जयंत जितारी आनी मंडळाचे हेर सदस्य हजर आशिल्ले. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंय सरकार हाचे मुखार कृषी कार्डाच्या मार्फत दर एका शेतकाराक 5 लाख रुपया पर्यंत रीण दितले. चडांत चड तरणाट्यांनी शेती वेवसायात देवचें अशें आवाहन मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. गोंय हस्तकला महामंडळान 31 मार्चाक अपरांत मांड 2025 ह्या प्रदर्शनाचें आयोजन केलां. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत खरो आनी चड कलागूण आनी कार्यक्षम आशिल्लो तरणाटो आसा अशें सभापती रमेश तवडकार हांणी म्हळां. 2026 वर्सा सावन 10वीच्या वर्गांनी परीक्षांनी विशयाच्या मुळाव्या संकल्पनांचेर आदारीत प्रस्न आसतले अशें गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळाचे अध्यक्ष भागीरथ शेट्टी हांणी सांगलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेलें खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.